लोकोत्सवाविषयी तुम्ही एक वन ऑफ द बिगेस्ट इव्हेंट घडोवन हाडटा ताजो हे केल्या शिवाय आमी सोंपोवपाक शकना आनी तातूंत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया येता सो ताजे विशयी मातशे डेट सांगा आनी केन्ना आनी खंय जातली. न्ही दर वर्साक आमी लोकोत्सव करता की फाटली 21 वर्सां आनी अंदू वर्सा आमी 22वो लोकोत्सव आमी करता आनी ताजी भावना आसा ताजे फाटली धोरण जें सांगते की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन संबंध गोंयभर न्ही देशभर जावपाचें. म्हणजे आज आमी जर पळयलें जर जायत न्ही संबंध देशभर वतकच गोंयचें एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रेजेंटेशन जाता. म्हणजे एक प्रामुख्यान आमी पळयलें जर जायत न्ही की गोंयांत येणारे सगळेच लोक ड्रिंक्स घेणारे गोंयांत एक वेगळ्या प्रकारची संस्कृती असो तो विशय होता. आनी त्यामुळे ग्रामीण संस्कृती मूल्यान ग्रामीण संस्कृती इतली श्रेश्ठ आसा ही आमी दाखोवपाची गरज आसा. आनी तो विशय आमी सुरवातेक आमी फक्त ग्रामीण संस्कृतीन संवर्धन असो घेतालो पण आज म्हाका दिसता की काणकोण सारकें हें गोंयच्या संस्कृतीचें एक मोठें केंद्र जावंक शकता असो एक कॉन्फिडन्स म्हाका आयिल्लो आसा. आनी त्यामुळे अंदू आमी की केवळ काणकोणचीच न्ही पूर्ण ग्रामीण संस्कृती आसा न्ही ती कितली श्रेश्ठ आसा ती मूल्य ताजी कशा तरी आमी प्रेजेंट करूंक शकता. तारीख कितली असो कार्यक्रम आसा तो डिसेंबर 7, 8, 9, 10, 11 म्हणजे 5 दीस हो कार्यक्रम आसतलो. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या देशाचे राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूजी तिंकां आमी निमंत्रण दिता. लोकसभेचे आमचे स्पीकर ओम बिर्लाजी हांकां निमंत्रण दिल्लें आसा आनी मंत्र्यांक आमी निमंत्रण दिल्लें आसा. आनी हो कार्यक्रम जो आसा न्ही ते सादारणशी आमकां अपेक्षा आसा की देशभरांतल्यान जे वेगळे आर्टिस्ट येतले कलाकार येतले गोंयभराचे लोक सादारणशे 2-1 लाख लोक अपेक्षीत आसा. 2 लाख लोक 4 दिसांनी 4 दिसांनी काणकोणा आसता. लोकोत्सव डिसेंबरान काणकोणा जाता सो ताजी सद्या पयली झलक आनी डिटेल घेवन येतले सगळ्यांनी येवचे लोकोत्सवाक. येस हांवें इनवायट केलें ऑन युअर बिहाफ. तुमी यात सगळे आमी बी येतले.